साध्या काळाचो 18वा आयतार जराल प्रस्तावन. आज आमी साध्या काळाच्या 18व्या आयताराची देवस्तुती संभ्रमतांव आनी आयची वाचपां आमकां सांवसारीक वस्तूंक लब्ध नाशें दैवीक वस्तूंक अत्रेगूंक उलो दितात. संवसारांत आमी जियेतना आस्त बदीक धन दिर्बें घरदार सगळें आमकां गरजेचें, पूण तें आमचें जिवी जायना. देखून जेजू म्हणटा, एका चाकरान 2 धनयांची चाकरी करूंक जायना. तर आमकां कितें दिलां तातूंच संतोश पावया आनी तें सगळें आमकां फावो केल्ल्या देवाक अर्गां दिवया आनी सदां सर्गींच्यो वस्तू अत्रेगून जियेवया. आस्तबदीक जिवीत दिना वा संवसार शांत समाधान दिना. बगार हें सगळें देव मात्र आमकां दिवंक शकता. पेल्याच्या वस्तूंची आशा आनी संवसारीक संगतींची आशा उणी करूंक प्रयत्न करया आनी दैवीक शगुणांनी वाडूंक ह्या संभ्रमांत कुरपा मागया. पयल्या वाचपाक प्रस्तावन. जेजू जल्मूंच्या सुमार 250 वर्सां आदीं हो पुस्तक बरयल्लो. त्या काळाचे लोक संवसारांतच सगळें अखेर जाता म्हूण चिंताले. देखून तें व्यर्थ सगळें व्यर्थ म्हणटात. पूण उपदेशकार संवसारांत सगळें अखेर जायना बगर आमकां सासणीक जिवीत सर्गार आसा म्हळें सहज स्पश्ट करता. तर मनशा जिविताच्या वास्तविकता विशयान समजणी दिवचें हें उतर आतां आमी चीत दिवन आयकुया. दुसरें वाचपाक प्रस्तावन. सांत पावल दैवीक दिर्वें खंयच्याच आटापून आसा म्हणलें आमकां उगडापे करता. पवित्र स्नाना वरवीं आमकां नवें जिवीत फावो जालां आनी तें आमी राखून व्हरूंक आसा. तर सर्गी दिर्वें आपणावंक आनी दैवीक कुरपेन प्रेरीत जावंक प्रेरण दिवचें हें उतर आमी आतां चीत दिवन आयकुया. सुवार्थेक प्रस्तावन. आयची सुवार्ता ग्रेस्त पिशाची वापर आमचे मुखार दवरता. देवान ताका येतेस्त पिकावळ दिली, पूण तो ही सर पिकावळ दास्तान करून ताच्या फुडारा विशयान चिंता. पूण कशें देव ताचें भविश्य निर्धार करता म्हूण परगडची ही सुवार्ता आतां आमी चीत दिवन आयकुया. भावार्थांची प्रार्थना. पयलें पवित्र सभे पासून. सर्गींच्या बापा, पवित्र सभेच्या वडिलांनी तांचे ताबेन आशिल्ल्या सर भावार्थ्यांक तुजी खरी वळख दिवन संवसारी वस्तूंक लब्ध नासतना आत्म्याची जतन घेवंक तुजो आदार तांकां दी म्हूण मागता. दुसरें देशा पासून. मोगाळा बापा, आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी सर्व देवाची भुरगीं म्हणून मानून घेवन राष्ट्राचे उदरकते खातीर वावरूंक आनी नितीन जिवंक तांकां तुजो उजवाड दी म्हूण मागता. तिसरें पिडेस्तां पासून. दयाळा बापा, आमच्या पिडेस्तांनी आनी प्रायेस्तांनी सदां तुजेर भरवसून जिवंक सांगाताच तांची जतन घेवच्या सर्वांनी मोगान तांची सेवा चाकरी करूंक तांकां तुज्या कुरपेन भर म्हूण मागता. चवथें मनशा समानते पासून. विस्वासी बापा, ग्रेस्तांनी आनी दुबळ्यांनी एका देवाची भुरगीं म्हूण वळखून तांचे तांके प्रमाणें एकामेकाच्या गरजांत पावूंक तांचे थंय बरें मन रस म्हूण मागता. पांचवें फिरगस कुटुंबा पासून. कनवाळ्या बापा, आमी सर्वांनी संवसारी वस्तूंक लब्ध नाशें बगर सर्गी संगतींक अत्रेगूंक आमकां आदार दी. अशें पेल्या सेवेन चिनी करचूंक आमकां तुज्या ससायेन आनी घटायेन भर म्हूण मागता.